दिसता तुमकां? देवा लागीं मागता बरें आयुश्य बरें आरोग्य दिवचें आनी ज्या तरेन काम करपाची ताची जी पद्दत आसा ते खुबशी केन्ना केन्ना आमकांय काही गजाली आमकां शिकपाक मेळटा. हळू लोकां मदीं ते लोकप्रिय जायत वतात आनी त्याच बरोबर ताच्या कामाचें जें हातान कितें घेतिल्लें आसा तें काम तो मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हाच्या फाटल्यान लागून ते करून घेता. सो डेव्हलपमेंटाचो जो नारो जो आशिल्लो तो नारो तांच्यांनी वेवस्थीतपणे फुडें व्हेला आनी फाटल्या झेडपीच्या इलेक्शनाच्या निमतानी हांवें सगळे कडेन भोंवताना हांवें पळयलां ज्या तरेन ते तळागाळांतले कॉमन लोक सामान्य लोक जे ताका बाबा बाबा आनी अशें करीत लागीं येत ज्या तरेन ताका व्यंग मारताले आनी हात दिताले ते पळयल्यार ताची लोकप्रियताय आमकां कळून दितली. हांव आयज वाडदिवसाच्या निमतान जनतेची सेवा करपाक लोकांनी तांकां ज्या तरेन निवडून दिवन हें सगळें उदरगतीचे कामा खातीर तांचे कडेन अपेक्षेन पळयता त्यो हळू ते पूर्ण करीत फुडें वतात त्या बद्दल तांचें अभिनंदनूय करता आनी आयच्या दिसा ताका परतून एकदा विश करता आनी मागता की बरें तांचें आरोग्य आसूं आनी ह्या मतदारसंघात. तर तुमकां आनीक विचारचें दिसता अपकमींग इलेक्शन 2027 ते परत कॉन्टेस्ट करपाक लागून इंट्रस्ट दाखयता ताजेर तुमकां कितें म्हणचें दिसता? निकालच तांची इच्छाय जायज आसा आनी त्याच बरोबर पार्टीचो सकारात्मकूय धोरण आसा. पण ह्या सगळ्या हातूंत भितर पार्लिमेंटरी कमिटी आसतल्यो किंवा मागीर पार्टीचें सगळें आसतलें आनी तातूंतल्यान मागीर सगळें मग हें जातलें फुडें जातलें. सकारात्मक पॉझिटिव्ह सकारात्मक पॉझिटिव्ह मॅडम तुम्ही हांगासर आनी आयज आमदाराचो बर्थडे आनी तुमी घरा कडेन येवन तांकां विश केलें, कितें सांगचें दिसता तुमकां? कालच्यान आमी पळयता की बाबान भरपूर कामां हातान घेतलेलीं आसा. काल दीसभर ताच्या बरोबर आशिल्लें, बरें काम करून आयज तांचो वाडदीस आयिल्लो आसा. हांव परत एकदां तांकां ह्या दिसाची खूब खूब परबीं दिता आनी अशीच देवान तांकां बरें आरोग्य आनी आयुश्य दिवचें आनी आमची जी कामां आसा ती तांणी फुडें घेवन वचचें अशी तांच्या कडल्यान अपेक्षा करता आनी देव बरें.